BCCI Joint Secretary Rohan Kawas Desai and Councillor Balkrishna Hodarkar has pitched Kurzorim as the ideal location for Goa's proposed third district, citing its central position and accessibility over places like Darbandoda, Kankona, Sangem and Kepen. मत आसा की हो हेडक्वार्टर जो जावपाचो आसा तो कुडचड्यारच जावपाक जाय, कारण जशें तुमी वाठार पळयता आसतलो कुडचड्यार खूब स्पेस अवेलेबल आसा. फाल्यां पार्किंग फॅसिलिटीज जावं ना बाकीचे हेर गोष्टी जावं आरादारीच्यो ज्यो हे आसतल्यो, कारण तुम्ही जाणा आसतले कुडचडेचो बस स्टँड म्हाका दिसता सँक्शन जावन आतां खूब वर्स जाल्या, तो खंय तरी मातसो इनकम्प्लीट उरला, जावपाचो आसा. पूण ह्यो सगळ्यो गोष्टी जर जे प्रोजेक्ट पायपलायनीन आसा ते जर लक्षांत घेतले जाल्यार म्हाका दिसता कुडचड्यार हो एक अत्यंत असो बेस्ट असो लोकेशन हो कुडचड्यार जातलो, कारण जी कनेक्टिविटी बस कनेक्टिविटी हांवें आतांच सांगिल्ली. कुडचड्या वयल्यान काणकोण पर्यंत धारबांदोड्या बाकीचे सगळो वाठार सांग्या हांगा कुळ्या काल्या मोल्या सगळे कडेन कनेक्टिविटी बस सर्विसीस आसा. त्याचे परस आमी आतां आदींच आमचे हॉस्पिटलूय आमी कंप्लीट केला. सो ह्यो गोष्टी सगळ्यो पळयल्यो. आनी जे कोर्ट आसा ते दोन्ही कोर्ट आमकां हांगच्यान लागीं आसा. एक जो केपें कोर्ट आसा सिव्हील कोर्ट तोय लागीं आसा, ह्यातल्यान सांग्यारी कोर्ट लागीं आसा. आनी बाकीचे गोष्टी पळयल्यो जाल्यार कुडचडे हो एकमेव पर्याय असो सरकारा कडेन आसपाक जाय. आनी म्हाका पूर्ण विश्वास आसा, पूर्ण खात्री आसा गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंताचेर की तो कुडचडकाराक हेचे पासून वंचीत करचो ना, कारण सगळ्याचो प्रयत्न आसतलो. म्हाकाय काल खुबशे जाणांनी फोन केले, मार्केट असोसिएशनाचे थोडे मेंबर्स कडेन पूण बाकीचे रिप्रेझेंटेशन आसा. म्हाका दिसता हे सगळे आमचे जे स्टेक होल्डर्स आसा ते सरकारा पर्यंत पावयतले आनी आमचो प्रयत्न आसतलो हे कुडचड्यार उरपा खातीर. आम्ही अशें आयकलां की तुमचे फुड्यान जो लोक मेळ्ळा तुमकां एक प्रेझेंटेशन दिल्लें आसा. तुमी सीएमा कडेन ह्या संदर्भात उलयतले, चर्चा करतले? सीएमा कडेन सीएमा कडेन चर्चा करतलेच, पण आमकां पयलीं आमचो कुडचडकार जो एक संघ जाय, कारण सगळ्यांनी एक कडेन येवपाक जाय आनी मागीर आमी रिप्रेझेंटेशन घेवन खंय तरी सीएमा कडेन वतले. हांवें तांकां तोच दिला. पर्सनली हांगा उलोवन कांयच जावचें ना, कारण ह्यो ज्यो गोष्टी आसता त्यो सगळे लोकांक एक बरोबर घेवन करपाक जाय. कारण तुम्ही जाणा आसतले मायनिंग बंद जाले नंतर म्हाका दिसता आमचे मार्केटाची वेवस्था तशी व्हडली ना. आनी सपोज हो जर डिस्ट्रिक्टाचे हेडक्वार्टर आयले जाल्यार हांगा येरादारी वाडटली आनी आमचे बारीक बारीक जे धंदेकार आसा तांकां खंय तरी फायदो जातलो. ह्या फायद्याक लागून आमकां कुडचडकाराच्या फायद्याक लागून हो हेडक्वार्टर्स आमकां कुडचड्यार जाल्लो जाय आनी तेजे खातीर सगळे कुडचडकारांनी एकत्र येवपाची गरज आसा. जे सगळे असोसिएशन आसा, मार्केट असोसिएशन जावं, फिश वेल्डर असोसिएशन जावं, ह्यो बाकीच्यो गोष्टी जे बाकीचे जे संघटना आसा त्या संघटनेनी सगळ्यांनी एक कडेन येवपाक जाय. आनी जो कुडचड्यार जो एरिया आसा, जो आमचे कडेन स्पेस आसा, आमचे कडेन यूएसबी आसा, आमकां तुमी जाणा आसतली तांबडी माती जावं बाकीच्यो सगळ्यो गोष्टी आसा, जागे आसा, जंय आमी हे सगळे प्रकल्प जे आसा ते वाटेक लावपाक शकता. आनी रवींद्र भवनाचें एक्सटेन्शन जाल्लें आसा. सो अश्यो खुबश्यो गोष्टी कुडचड्यार म्हाका दिसता पायपलायनी ज्यो आसा त्यो कंप्लीट जावना, पण येणाऱ्या काळाक त्यो कंप्लीट जातल्यो आनी तेजो फायदो कुडचडकारांक जातलो. पयले सुवातेर म्हळ्यार हांव सांगता की हे बरी इनिशिएटीव घेतली कडेन भाजप सरकारान, आनी भाजप सरकारच्या वतीन हांव अभिनंदन करता आमदाराचें, आमच्या गिरीश काब्रालाचें. आनी सांगपाचें म्हळ्यार म्हाका हांगा कुडचड्यार जाल्लें चड बरें दिसतालें, कित्याक हांगा पळोवपाक गेल्यार सगळे कडेन सगळे वाठार बरो आहा. तुका आमगेले रेल्वे स्टेशन लागीं आहा, प्लस बस स्टँड, मागीर रवींद्र भवन आहा, गेले कोर्ट आहा, कोर्ट लागीं आहा. आनी मेन सांगपा म्हणल्यार हॉस्पिटल येता वेळार आमदारान जी नेशनल घेवन बांदले कडेन आहा हेजी बी आमकां फायदो जातलो. तुमी आमकां सांगता की चड जाल्ले चड लोकांक हांगा जाल्ले जाय कुडचड्यार. पळोवपाक गेले जाल्यार आतां सद्याची वर्तमान परिस्थिती पयली पयर केपेकाराचो इंटरव्यू पळयलो तेन्ना ताणें म्हळें आंटीक काळा वेळान आमचे डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर सब डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर म्हणटाले ते केपें आशिल्लें. बरोबर, मान्य आसा आमकां केपें एक पयलींच्यान आमचें तालुका कॅपिटल आशिल्लें. पूण आतां हो एक न्यू कन्सेप्ट गव्हर्मेंटान केला की न्यू डिस्ट्रिक्ट करपाक जाय. ह्या न्यू डिस्ट्रिक्टाक जे तालुके आसा, जी एरिया आसा, ताका सेंट्रल पॉयंट कितें खंयचो, खंयचे लोक खंयच्या शहरांत चड येतात. कुडचडे कोणी दोळ दापून सांगता कुडचडे सगळ्यात डेव्हलप सिटी आसा. हांगा डायरेक्ट हायवे कनेक्टिविटी आहा. हांगच्यान गाडी स्टार्ट केली स्ट्रेट पणजे पावूंक शकता, गव्हर्मेंट ऑफिसर म्हणा किंवा खंयचोय मनीस म्हणा. सो डेफिनेटली हे सगळें लक्ष धरून पळयलें जाल्यार कुडचडे हेच सद्या डिस्ट्रिक्टाचे हेडक्वार्टर जावपाकूच जाय, हें आमचें म्हणणें आसा. आमी अशें आयकलां की कुडचड्यार मिटींग चलता आनी तुमची मिटींग सांजची आसा मग ह्या संदर्भात? ॲक्च्युली आतां बाकीचे सगळ्याक जे स्टेक होल्डर्स आसात, प्रॉमिनंट सिटीजन्स आसात कुडचड्या वयले, एडवोकेट्स जावं, डॉक्टर्स जावं, तशेंच बाकीचे जे आसा तेंची आमी एक
मिटींग आपयलें आफ्टर दॅट प्रेसी बी आमी घेतले की कुडचडे कित्या खातीर आमचे कडेन कितें अशें आसा ज्या खातीर हेडक्वॉर्टर्स कुडचडे जावचे, कितें गोश्टी आसा त्यो आमी मागीर सांजच्यो तुमकां इन डिटेल सांगतले. पण तुमची एकच मत आसा, एकच मागणी आसा सरकारा कडेन की कुडचड्यार जावची म्हणून. हय, आतां तुमी पळयत न्हू, कोणीय सांगतलो की सांग्यावयलो मनीस किंवा जो काल्या कुळ्या अशे गांवांतलो मनीस इवन केपेचो मनीस कुडचड्यार येतात बाजार करपा खातीर. सो तेका सेपरेटली कुडचडे वेगळे कांय न्हू, कितें एनीवेज तेजे ऑलमोस्ट एवरी डे कुडचडे एक विजीट अशी आसा तशी म्हणपाक शकता. सो ह्या ऑफिसा खातीर तेका सेपरेट खंय तरी वचपाची गरज ना. मोस्ट एक्सेसिबल प्लेस इज कुडचडे इन दीस. आणि हे जे जातले ते आमी डिस्ट्रिक्ट कॅपिटल म्हणून जातले. तालुका कॅपिटल थंयच उरली, तालुकाची जी ऑफिसां रिलेटेड आसा ती थंयच उरतली. ही डिस्ट्रिक्ट ऑफिसीस जातली, लायक SP म्हणा वा डिस्ट्रिक्ट कोर्ट म्हणा, ही सेपरेट ऑफिसीस जाली. सो हाचो आनी ताचो लिंक ना, तांची ऑफिसीस वतली असो काय हो इशू ना. आणि एक्सपान्शन करपाक कुडचडे इज द बेस्ट स्पेस अवेलेबल आहा. प्रायम लोकेशनाची स्पेस अवेलेबल. बस स्टँडाचे तेकून गव्हर्मेंटाची जमीन आसा हांगा. ते वेगळे वेगळे प्रोजेक्ट सध्या विचार करचे पडटा खंयचो प्लॅन करचो. सो धडधडीत जेन्ना आमकां असो एक प्रोजेक्ट मेळूंक शकता तर हांगा हाडचो. सगळें सामकें एक्सेसिबल जातलें. म्हणजे खंय मार्केटान सोडून भायर जाग्यार वचपाक गरज ना प्रोजेक्ट हाडपाक, किंवा लोकांक मार्केटान बसीन देऊन सगळें चलत वयचें पडचें ना. बस स्टॉपार देवला आनी सायडीकच ह्यो गोश्टी येवपाक शकता. अशें आमचे कडेन स्पेस. नमस्कार, आमी कुडचड मतदारसंघाक भितर आसा. ह्या दिसा तुमी पळयता गोंयांक भितर आवाज जाता, केपेच्यान बी आवाज वयता आनी केपेच्यान आवाज वयता थेट CMा फुडें वयता. हेजे खातीर की आमचे ऑलरेडी गोंयांत 2 जिल्ला आसा, तिसरो जिल्ला हो डिक्लेअर केल्लो आसा. आतां तिसरो जिल्ला खंय जावपाक जाय हेजे खातीर चर्चा किंवा बैठका हे चालू आसा कुडचड्यार, तशेंच केप्यां चालू आसा. पूण अशें म्हणटा की प्रायम लोकेशन जर खंय आसत जाल्यार ते कुडचड्यार आसा अशें लोकांचें मत आसा. आमी जर पळयत जाल्यार सांगे गेलो जाल्यार एंड पॉयंट आसा, काणकोण सायडीन गेलो जाल्यार एंड पॉयंट आसा, किंवा धारबांदोडा गेल्यार एंड पॉयंट आसा. आतां उरले 2 मतदारसंघ ते आसा केप्यां किंवा कुडचडे आसतले ह्या भितर. पूण लोकांचें एकच मत आसा की कुडचड्यार स्पेस आसा, जागोय आसा, तशें बस स्टँड लागीं आसा, रेल्वे स्टेशन लागीं आसा, इन्फ्रास्ट्रक्चर किंवा बाकीच्यो ज्यो हे आसा रवीण भवन आसतले किंवा हॉस्पिटल आसतलें सगळें जर पळयत जाल्यार कुडचड्यार रायट प्लेस आसा. जो 3rd जिल्ला आसा ते हेडक्वॉर्टर्स कुडचड्यार येवपाक जाय. आनी जर कुडचड्यार येयले जाल्यार ह्या टोटली जो वाठार आसा, धारबांदोडा आसतलो, केपें आसतलो, सांगे आसतलो किंवा सावड्डे आसतलो, हांकां सगळ्यांक लागीं आनी प्रायम लोकेशन हें कुडचड्यार आसा. आमी रोहनगांव देसाय जो आसा, जो BCCIचो जॉयंट सेक्रेटरी आसा, हेजे कडेन मुद्दम उलयले. तेगे सुद्दां मत एकच आसा की हे जो आसा हेडक्वॉर्टर्स जे आसा हेजे जिल्लाचे ते हांगा कुडचड्यार जावपाक जाय. आमी बाई नायक जो कावन्सिलर आसा तेज्या कडेन उलयले, तेणी तेजेंय मत आसा की कुडचड्यार जावपाक जाय. आनी कुडचड्यार जाल्यार तेजो सगळ्यांक बेनिफीट जातलो, सगळ्यांक फायदो जातलो आनी सगळ्यांक सोयीस्कर जातलें. आतां CMान हेजेर चर्चा करची, केपेच्या लोकां कडेन करची किंवा कुडचड्यार करची, दोगी आमदाराक घेवन बसचें आनीक लोकांचे जे पद्दतीन डिमांड आसा किंवा लोकांक सोयीस्कर अशी जागो जर आसा तो कुडचड्यार आसा हें किंवा केपें आसा हें फायंड आवट करचें आनीक ते पद्दतीन डिसिजन दिवचें. कारण आयज सुद्दां पयलें, आयज सुद्दां कुडचड्यार 2-3 कडेन बैठका आसा. ह्या संदर्भांत आसा की कुडचड्यार हें जो जिल्ला आसा तो डिक्लेअर करचो म्हणून. आनी हेका लागून सद्याक जें केपें वर्तूळ आसा किंवा कुडचडे वर्तुळांत तर एक चर्चा सत्र चल्लें आसा. आनी रस्सीखेच म्हणटा तशें आमी पळयता रस्सीखेच जो आसा दोनूय मतदारसंघाचो चल्ला आसा. आतां जैत कोणाक मेळटलें, कारण शेवटी कशें आसा लोकांचें ही किंवा बाकीचे जे हे पळयत डिमांड पळयत किंवा जागेचो अभाव आसतलो किंवा जागा सोयीस्कर आसा हें सगळें फायनलायज करूनच लास्ट डिसिजन जाता. पूण अशें करता आसतना प्रायम लोकेशन म्हणून किंवा जाग्याचो जो हे आसा पुरवठो म्हणटा तो कुडचड्यार आसा अशें सर्वसामान्य जनतेचे, कावन्सिलरांचे, अनेक समाजसेवक किंवा आमी हे मर्चंट असोसिएशन आसतलें, बाजार असोसिएशन आसतलो हेंचे सगळ्यांचो एकच डिमांड आसा ते कुडचड्यार जावचें म्हणून. इन गोवा खातीर उदय देयकर, कुडचडे.